राज्यात सध्या स्कॅमाचेर आरोप प्रत्यारोप सुरू आसात। रोजगार संधींक परप्रांतीयांक प्राधान्य मेळत आशिल्ल्यान आप फुडाऱ्यांनी तिडक उक्तायत सरकाराक उजरावन काढले। PWD कडल्यान 1.5 कोटींच्या टेंडराक फकत गोंयांत रजिस्टर आशिल्ल्या कंत्राटदारांनी अप्लाय करपाचो नियम आसा। पूण ह्या टेंडराक MP च्या कंत्राटदारान अप्लाय केला खंय? निवृत्त न्यायाधीशाक फुडें हाडून अशा घडणुकांचेर खर कारवाई जावपाक जाय आपान मागला। जी PWD कॉन्ट्रॅक्टर्स आमचे गोवन कॉन्ट्रॅक्टर्स आसा, सो डिविजन 1 जे जनता हाऊसान ऑफिस आहा PWDचे, थंय एक टेंडर येयलो 1.5 कोटीचो। त्या टेंडराक असो रूल आसा की फक्त जो गोंयान रजिस्टर जाल्या कॉन्ट्रॅक्टर त्यांनीच एप्लाय करपाचें आसता आनी तेंचे GST जे आसा ते गोवन रजिस्टर जावपाक जाय। काल ह्या त्या टेंडराक MP चो कॉन्ट्रॅक्टर त्याच्या कडेन गोवन लायसन ना, त्याच्या कडेन गोवन रजिस्टर हे ना, तेणी त्या कामाक एप्लाय केला 1.5 कोटी। आनी ते एप्लाय करून जेन्ना ते टेंडर ओपन जाता फर्स्ट रावंड, तेन्ना ताका एडमिटेड म्हणून बरयला। पण हेंची हिम्मत पळया, हेंच्यांनी ते रिजेक्टेड करपाचें समते एडमिटेड म्हणून केला। म्हणजे कोणी हाडलो आसतलो? PWD मिनिस्टर कोण? हे गोंयच्या जनताक कळपाक जाय कशें हे भायल्या लोकांक हाडून आमचे गोंयचो लायव्हलीहूड जो आसा तो कसो काबार करपाचो पळय, तेंच्या कडेन शिकपाचें, हे गोंयच्या लोकांक कळपाक जाय। हे जे गोवा कॉन्ट्रॅक्टर युनियन जागे जाले म्हणून काल तेंच्यांनी चीफ इंजिनियराक वचून मेळ्ळे। जेन्ना चीफ इंजिनियर वचून मेळ्ळे तो कितें म्हणटा, हो ह्युमन एरर जावं शकता म्हणून, कळ्ळें? हांव हें सांगूंक सोदता, हे जॉब फॉर कॅश जो स्कॅम आहा पळय, हो जो आयज गोंयान गाजलेलो आसा, ते खंय तरी हे BJP सांपडलेले आहात आनी ते डायवर्ट करपाक खंयचो दुसरो टॉपीक हाडटात। हेंकां हेंच्या खुर्चीचो भंय पडलेलो आसा आनी फक्त हेंच्या भितर BJPनूच हेंकां डिफेंड करपाक कोण ना। आयज CMाकूच डिफेंड करपाक तेंच्या भितर कोण फुडें सरिना, म्हणून CMाक हे स्टेटमेंट काडचो पडटा, हे आमी डिफॉमेशन केस घालतले म्हणून। तेकाच भंय आहा, आपली खुर्ची खंय तरी खंय खतरो आसा म्हणून। जंय उजो लागता थंय धुंवर येतात। जे कोणी एरेस्ट केल्या, जॉब स्कॅम कोणी एरेस्ट केल्या पळय, तांकां भितर उडयल्या पळय, तांकां पयशे कोणी घे म्हणून सांगितले, ते बेश्टेच काय पयशे घेवचे ना। तांकां कोणी तरी सांगलां आसतलें पयशे घे म्हणून। हेजेर जर उजेड घालपाक जाय जाल्यार ED हे काय जावपाक ना। हेका रिटायर्ड जज फुडें काडून हेजेर फुडली कारवाई करपाक जाय, जावनी काळ्याच्या काळ्या आनी दह्याच्या दहे। Instead of making it easier for Goans to get jobs, गोंयकारांक आनीक ऑपॉर्च्युनिटीज मेळपा खातीर नवे रुल्स इजी करून किंवा नवे जॉब्स क्रिएट करून, जॉब स्कॅमां बंद करून, हे सगळें करच्या पेक्षा प्रमोद सावंत सरकार गोंयकार विरोधी काम करता। दे आर एक्टिंग very meticulously and purposely against the interest of Goans. मजगती MPA रोजगार संबंधी वाल्मिकीन हुस्को उक्तायला। गोंयचो एकमेव बंदर अदानीक दिवपाचे थारायला काय कितें, जाका लागून अदानी आपल्या लोकांची भरती करपाक शकतलो, असो प्रश्न वाल्मिकीन मुखार हाडला। हालींच असो डेव्हलपमेंट जाला की त्या 1/3 सुद्धा दे आर डुईंग डायरेक्ट रिक्रुटमेंट। द इंडियन Ports Association is advertising those posts which were supposed to be 1/3 for Goan employees who have given their whole life to MPA. Those also being and who should have been given the opportunity to be promoted to class 1 positions. ते सुद्धा आता हे डायरेक्ट रिक्रुटमेंटान करपाचो प्रयत्न चल्ला। So as far as MPA is concerned, आमी प्रमोद सावंत सरकाराक मुद्दाम विचारूंक सोदता आनी मोदी सरकाराक सुद्धा, बिकॉज दिस इज अ सेंट्रल एजन्सी, आर ऑल दीज एक्शन्स पार्ट ऑफ युअर जॉब स्कॅम? ह्या गोंयकारांक तुमचे कडेन येवन कितें तरी तुमकां ऑफर दिवंक जाय म्हणून तुमी अशें तांकां यू आर कॉर्नरींग देम स्टेप बाय स्टेप, तांकां सामकें अशें डेस्परेट करून दवरल्या काय? तुमकां हो पोर्ट आता डायरेक्टली अदानीच्या हातान घालूंक जाय? गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।